पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. Psalm chapter 89 verse 21 कीर्तनान 80 आणि 9 ओळ 21 आमकां अशें म्हणटा. सगळी म्हज्या फाटल्यान सकाळी चड उत्साहाने कर म्हणा. म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो. म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो. म्हजो बावळो ताका घट करतलो. म्हजो बावळो ताका घट म्हजो करतलो. हात ताका सदांच सांबाळटलो. म्हजो हात ताका सदांच म्हजो सांबाळटलो. बावळो ताका घट करतलो. म्हजो बावळो ताका घट खंयचोच करतलो. दुस्मान ताचे दाड घालचो ना. खंयचोच दुस्मान ताचे दाड घालचो खंयचोच ना. दुस्मान ताचे दाड घालचो ना. खंयचोच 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 नष्ट मनीस ताचे जैत व्हरचो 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 ना. ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मनाची फोड करतलो. ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मनाची पूड करतलो. ताचो द्वेष करतल्यांक मारून उडयतलो. ताचो द्वेष करतल्यांक मारून उडयतलो. म्हज्या विश्वासीपणान म्हज्या विश्वासीपणान आनी मोग ताका सांबाळटली. आनी मोग ताका सांबाळटली. म्हज्या नांवान म्हज्या तो नांवान जैते वंश जातालो. तो जैते वंश जातालो. म्हज्या नांवान तो जैते वंश जातालो. म्हज्या नांवान तो जैते वंश जातालो. दर्याचेर हांव ताचो हात विस्तारयतलो. दर्याचेर हांव ताचो हात विस्तारतलो. न्हंयचेर ताचो उजवो हात. न्हंयचेर ताचो उजवो हात. न्हंयचेर ताचो उजवो हात. न्हंयचेर ताचो उजवो हात. हालेलुया. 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 कोणाच्या विशयान म्हणटा म्हज्या मोगाचे न्हू. म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हज्या मोगाचे न्हू अपुर्बायेचे कीर्तनाची उतरां आमी ह्या सकाळची उत्साह निकन आसता आसतनाच प्रत्येक तरान हांगा उतार देवाचे परतून आमकां म्हणटा पळय. परतून आमकां म्हणटा की साम वर्स 13 साम 86 वर्स 13 पूण हांव ताका उलो मारता सर्वेस्परा. पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा. सकाळी फुडें म्हजें मागणें तुज्या मुखार पावता. परतून म्हणटा आयका. पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा. सकाळी फुडें म्हजें मागणें तुज्या मुखार पावता. सकाळी फुडें म्हजें मागणें तुज्या मुखार पावता. परतून साम 88 वर्स 1 म्हणटा. कीर्तन 88 1 वाक्य अशें म्हणटा. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा दीस रात हांव तुका उलो मारता. तुजे मुखार म्हजें मागणें पावो आनी म्हज्या उल्याक कान दी. कित्याक हांव वायटा विघ्नांत सांपडला. म्हजो जीव पाताळा लागीं पावला. हर एका वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या मदें विघ्नां अनवरां इराराय अस्कतकाय बेजाराय येवनूच आसा जाल्यार देव आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. हांव तुमच्या मुखार एक ल्हानशी काणी दवरता. सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळीच्या वेळारच आयचे मागणें आमच्या सौम्या मुखार पावोवंक जाय. थंय स्टक जावन रावचें न्हय. एक दीस एका विलेजींत व्हडले आवर आयले. एका विलेजींत व्हडले आवर वादळ आयले आनी दुपळे कुटाम घोव बायल 2 जाणां भुरगीं आनी वादळ अशें आयले की वादळान जायते रूख येवन आसले आनी प्रत्येक तरेन ह्या भावान पळयत थोडी रावली
पळयता आसतना व्हडलो एक रूख उबून येता आसा, व्हडलो रूख उबून येता आसा. आनी घोवान चिंतलें की जर रूख कशे म्हणी काबू कर हांवें तडीर हाडून दवरलो वयर जाल्यार एटलिस्ट आमी एक बरें घर बांदयेत. आमचे सगळे कोलवाचे पाके सगळे गेला जांफ्रो त्या सुवाते थोडे पाकाशो हांव रीप मोडोवन गेला. रूख सायडीर हाडले वयर जाल्यार हे बरें घर बांदयेत आसले. कितेंय करता म्हूण ताणें चिंतलें आनी बायले बरें तुमी हांगाच रावा. उडलो त्या उदकांत आनी तो रूख काबू करून तडीर हाडटा आसतना तो रूख हाचेर काबू करूंक लागलो. रूख म्हण हाणें धरली वस्त हाका सोडिना जाली आनी प्रत्येक जण हो ते वस्तू सोडिना जालो. सगळी न्हंयत दोगी जाण फायट करतात झगडटा. बायल भुरगीं म्हणटा ते सोड सोड तूं ये, ते सोड सोड तूं ये, तूं सोड सोड आमकां नाका कांयच नाका, आमकां तुजी गरज आसा, तूं जाय. म्हज्या मोगाचेनो कशें आखरीक कशें म्हणी फायट करून सगळो घायल तो रगत भायर सत्य आसा कशें म्हणी थंय सोड तडीर येवन पडलो. जिवाच्या आनी मरणाच्या घडीतार तो येवन पावलो. लास्ट बायल भुरगीं सगळीं भोव मारली. तुका इतलें सांगलें त्या रुखाक सोड तूं कित्याक सोडू नय, आमकां रूख इम्पॉर्टंट, तूं इम्पॉर्टंट. सगळें आतां लास्ट स्टेजीर पळय सगळें गायन सगळ्या आंगांत रगत येता आसा. तेकाच तो म्हणा लागलो की हांव धरून गेलो रूख जावफ्रो तो रूख न्ही ते जावन आसा प्रत्येक तरान एक मोसाळें जावन आसा. ते मोसाळें आनी ते धर नासता म्हाका खावंक आकांत खावंक ते आसा आनी हांवें कितले प्रयत्न लोटूंक चिंतल्यार ते म्हाका सोडूंक तयार ना. फर्स्ट हाणें धरलें, सेकंड ताणें धरलें. ही काणी म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या काणयेंत डीप आनी गूढ अर्थ आसा. आमच्या जिवितांत आमी खंय एक धन रावल्या आतां आमी सोडला ती वस्त आमकां सोडूंक तयार ना. परतून म्हणटा आतां आमी सोडला ती वस्त आमकां सोडूंक तयार ना. म्हज्या मोगाचें न्हू. हे एलिगेटराक प्रत्येक पयले रूख म्हणून एलिगेटर ताणें दामून धरले. मागीर एलिगेटर कळ्ळें की हो एक मनीस हाका खायचें म्हणून एलिगेटरान हाका घट्ट धन सोडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू. जिवीत आमचें तशेंच जावन आसा. जिवितांत आमी तशेंच जावन आसा. जावफ्रो सिंपल एक टायमपास सिगरेटीक धरलें हांव. पर लास्ट हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर गेल्ल्या वेळार हे भाव म्हणा लागलो ब्रदर सुमार 23 इयर्स हांव सिगरेट ओडटलो. आमी एक फ्रेंड सर्कल गम्मत म्हण आमी सिगरेट ओडूंक लागले. हांव एक गम्मत टायमपास वन डे. ते दुसरे टायमपास न्ही रियल जालें. तिसरे एकदम रियल जालें. आतां 23 इयर्स हांव सिगरेटीन बुडोवन आसलो. फाटल्या 3 म्हयन्या पयले म्हज्या हार्टांत इल्ले समस्या जाले. त्या वेळार तुवें म्हणलें की खंयची वस्त धरला ती वस्त सोड तूं बरो जाताय. त्या दिसा हांवें निर्धार केलो कुमसा चलो सुटायन. ताच्या मागीर हांवें आज म्हणशे ती सिगरेट ओडची सुमार 3.5-4 म्हयने जाले कंप्लिटली स्टॉप केला. म्हज्या मोगाचें न्हू. थोड्या पटी आमच्या कुशालकायेक म्हणून धरली वस्त मारेका रितीन आमकां जिवीशी मारूंक हर एक दिसा आमकां ट्राय करता आसा. उत्पत्ती पुस्तकांत 24:4 आपुरबायेन देव म्हणटा की पाताक तुज्या दारा लागीं आसा. जाल्यार देवाची काकूत इतली वर्ती की एवरी डे तुका आनी म्हाका राखून आसा. पळया प्रत्येक कुरडो भारतीय म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. दाविदान पाता करून केला. म्हज्या मोगाचें ताच्या मागीर दाविदाचें काळीज देवाच्या मोगान नासतलें, सुम्याच्या मोगान नासतलें. दाविदाचें काळीज ताका ती देवा तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो बरोसो, तूं म्हजो कोटे, तूं तुज्या आंगणान करचे दीस वर्ते डे नायट म्हणल्यार बरी. दावीद देवाक ओरणूंक लागलो. मोगाचें आमी केल्ल्या पातकाच्यान की देवाची काकूत वर्ती जावन आसा, देवाची सगत वर्ती जावन आसा. परतून थंय पडचें न्ही. त्या खातीर प्रतवार सांपडल्या स्त्रीक जेजू म्हणालो बाये तूं कितल्या फुडें प्रतवार केलें तें हांव विचारूंक घेना. तूं कितल्या जाणां सांगला प्रतवार केलें तें हांव विचारूंक घेना. बट एक कंडिशन आसा. आनी मुखार त्या पाताक करिनाका. जालें स्टॉप डिलीट. हांव मर्सिफुल गॉड. आयसाया चॅप्टर 30:18 म्हणटा की हांव काकूतार. म्हज्या मोगाचें देवाच्या काकुतीचो आमी दिसान दीस फायदो उगडचे न्ही. ताच्या बदलाक देवाची काकूत दिसान दीस अनुभव करून सासणी जिवीत जोड घेवचे
त्या म्हाका तुका त्या खातीर सुम्यान आपोवणें दिला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी खंयच्या वस्तू धरण जाला आतां त्या वस्तून आमचें जैत उरिनाशें, त्या वस्तून आमकां धरिनाशें, आज जेजूचो आदार आनी कुमोग आमी मागून घेवया, ताची कृपा आमी मागून घेवया. म्हज्या मोगाचेर 100% देव त्या सांकळेतां, त्या बनगडीतां, त्या बंदडातां आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो आनी जैत लाभयतलो. जैत पळया आसता परत आज जेरिकोची लास्ट मागणें जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां फाल्यां तो दनपरां आमी सेम जेरिकोचे मागणें दनपरां करून सुरू करतले आराधनाच्या वेळा. प्रत्येक 7 वर्ड ऑफ गॉड 7 पटी उसारता. जॉयन जाया, भाग घेया, बरोवन घेया देवाची उतार. सुकाय नाका, सदां 7 वर्ड ऑफ गॉड बरया, फाल्यांचे बरया बरया. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचेर पयर सोमार आयतारा फांत्यार म्हळ्यार एक वरा रातीर आमचो एक रुवांडाचो फादर एंटोनी तो मेळोवंक आयिल्लो. एअरपोर्ट आमी पीक केले, मागीर आमी आमच्या हांगा नॉर्बर्टन हावजांत रावलो. तो दुसऱ्या 11 वरांची फ्लायट ताका आनी सकाळी मीस सेलेब्रेशन केलें ताणें. आमच्या सगळ्या घरच्या खातीर ताणें मागलें आनी तो म्हणून सडनली ब्रदर प्रकाश हो म्हजो बायबल पळय. आनी इतली पेपरां तो दाखय लागलो आनी रियली हांव सरप्रायज शॉक. आनी तो पेपर काडून म्हणा लागलो की ही सगळी देवान म्हज्या जिवितान केल्ली उपकारां. आमच्या बायबलांत जावं फुरो जायती पॅटिशन आमी दवरला, जावं फुरो आमच्या जिवितान जायती गरजो दवरला, जावं फुरो ह्या सकान दाखयल्ली पेपरां थँक्स गिवींग. हांव सरप्रायज. आनी तो म्हणा लागलो की पर म्हजे पासपोर्टाचे प्रॉब्लम्स आसते आनी हांगा बरोवन दवरला पळय. म्हज्या पासपोर्टाचे प्रॉब्लम सॉल्व केल्ल्या देनिया जेजू हांव तुका अर्गायता. हांव चिंतूंक पडलो देवा म्हजी जिवितान कितली उपकारां तुवें केलाय, कितली बेसामां तुवें देंवयलाय, कितल्या सुवाते तुवें राखलाय, सांबाळलाय. हार्ट अटॅक जाल्ल्या वेळार त्या वेळार तुवें म्हाका राखलें. तेन्ना कितली पिडा आयली तुवें म्हाका राखलें. येसुम्या एक दीस बरोवन घेवन तुका थँक्स म्हणून आनी गे अशेंच थँक्यू जीसस अर्गा तुका हांव राखलें ते पुरो म्हणला. केदाळे परत तो म्हणा लागलो की एवरीडे मॉर्निंग इतले बेसांव जिवितान म्हज्या जिवितान देंवयल्या सुम्याक हांव सगळें वाचून सांगून अर्घ दिता आसा. म्हज्या मोगाचेर थोड्या जाणांची एनॉयंटींग पळया, थोड्या जाणां देवान कसली एक जाणवाय दिला. त्या खातीर आमचो देव आमचो मोग करतलो जावन आसा. सगळे आमचे दोळे धांपया वेळा सकाळीच्या वेळा 1 पार्ट आमी घेतलो. एक पार्ट फर्स्ट देवाच्या मोगा आसूं आनी आमी देवाला दाखोवच्या मोग आनी आमचो आनी देवाचो संबंद 1 पार्ट. सेकंड पार्ट मागण्याचो पार्ट जावन आसा. सगळे आमचे दोळे धांपया म्हज्या मोगाचेर. सगळे गायनान भाग घेवया आनी सुमेची सकत आमी ह्या सकाळीचे अनुभव करया. ताची काकूत ताची पदवी जणेकले अनुभव करून ह्या सकाळीच्या वेळा सुम्याची दैवीक सत्तेर भरच्या खातीर ताची बेसांवां, ताची सकत, ताची पदवी आमच्या जिवितान देवन येवं दी. ताची काकूत आमच्या जिवितान देवन येवं दी. ताचें रगत आमच्या जिवितान वळोवन दी. आज सकाळीच्या वेळा सगळ्या फावंडेचे ब्रेक्स जावन देवळा देवस्थानाक अधिकार आयच्या आमच्या जिवितांत रस करूं पवित्र आत्मा आज आमकां लीड करूं दी, गायड करूं दी. देवस्थान पदवी ना म्हज्या जेजून ताचें रगत वारोवन म्हाका आज मोलाक घेतला. सुम्या तुज्या पवित्रांतल्यान बर म्हणून गायना तुवें म्हणया वेळा सुम्या जेजू जीवित Jesus, we praise you, Lord. Thank you, Jesus. Glory. We worship and praise you, Jesus. Thank you, Lord. परतून म्हणी आमी त्या देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव कर म्हणी आमी वडतळा काळजाच्या खोलायेंतल्यान म्हणा जाणेकलें देवाच्या उतराची सकत आमच्या काळजांत, आमच्या मौनांत, आमच्या जिवितांत देवन येवं दी. तो जेजू आपल्या आत्म्यान आमकां भरोवन दियाच्या दिसा ताची सकत आमच्या जिवितांत वळोवन दियाच्या दिसा दैवीक तुजें उतार सुम्या जेजू. We worship and praise you. Tu आराधन, tu होगळसिता, वाकणटा, दिनमस्ता जेजू. जेजू दैविक तुझे उतार आज सकाळचे ऐकत असताना उसारत असताना म्हजे काळीज, म्हजे मौन, म्हजी संपूर्ण परिवर्तन कर.
सर्गीच्या सत्तेन सर्गीच्या पदवेन सर्गीच्या ग्रेसकेन म्हाका भरचेसो म्हणून तूं उलो मारता सुम्या. येस लॉर्ड. मोगाळा बापा, या सकाळी चेवळ तुका अर्घ्य दिता आसतना तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे भोवभाग्यवंत अमोलीक रगत या सकाळीच्या वेळा मागून घेता. म्हजेर, म्हज्या घोवाचेर, म्हज्या बायलेचेर, म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या नातरांचेर, म्हज्या सुनेचेर, म्हज्या जांव्याचेर, म्हज्या भाव भयणीचेर, आवय बापायचेर, माय मांवाचेर, आतां गेल्ल्या कामाचेर, आयच्या दिसाचेर, ह्या सोमाराच्या दिसाचेर, सकाळी तो रात पर्यंत हांवें वावरच्या सगळ्या वावराचेर तुझे भोवभाग्यवंत अमोलीक रगत वळोवन या वेळा देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या वायट संकळांत संपूर्ण आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. तुजी कृपा, तुजी दैवी सगत आमच्या जिवितांत वतय सुम्या म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमीन. म्हज्या मोगाचेनो सगळे जेरिको मागणे जेरिको 33 जेरमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 सगळे 7 पटी उसारी आमच्या प्रसंगीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी कशी सरकार सुद्दां तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत नातले वर्ते गोट हांव तुका सांगतलो. आज सोमार सगळो दीस आमी सोम्याक उलो मारया. तुका कळीत नातले वर्ते गोट जेजू तुका कळीत करतलो. तुका फसोंक दिना, तूं निराश जावंक बाये, तूं निराश जावंक दिना भावा, तूं निराश जावंक दिना. उतर प्रायचे न्हू, जेजू तुमकां निराश जावंक दिना. कोंत हातान घेवन कंटिन्यू मागणी करा, कंटिन्यू उलो मारा. सोम्या जावं फुरो आज सकाळच्या वेळा तूं निराश जालाय, जेजू तुका दैवीक सक्त्यान भरते आसा. 7 टायम म्हणया, म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नाते वर्ते गोड हांव तुका सांगतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नाते वर्ते गोड हांव तुका सांगतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नाते वर्ते गोड हांव तुका सांगतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नाते वर्ते गोड हांव तुका सांगतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नाते वर्ते गोड हांव तुका सांगतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नाते वर्ते गोड हांव तुका सांगतलो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नाते वर्ते गोड हांव तुका सांगतलो. कृपेन बरलेले सुमित संगत श्रम तो स्तेव and staying for to she Jesu भगवती बरी देवाचे माय आम्हा मोगाळा जेजू या पहिले उतार आमी उसारता आसतना आमकां कळीत नातले गोट तुवेंच कळीत करी जे कंटिन्यू तुका उलो मारूंक आज म्हाका आदार बळ करपा लाभय. जेरमाया चॅप्टर 1 वर्स 8 जेरमाया चॅप्टर 1 वर्स 8 तांकां भियानाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सगळ्या उलयता तो सर्वेस्पर खंयच्या वस्तू आनपरून तुवें धरलाय वेगमान धरलाय ती सारकी वस्तू न्हय सण सोड कित्याक ती वस्तू हार्म करता ती वस्तू अटॅक करता भियोन रावं नाका कित्याक तुका राखलो रचलो सडवंदर देव तुज्या सवय आसा जावं फुरो पानपराग तंबाखू सिगरेट्यो गांजा ड्रग्स सोरो जावं फुरो खंयची वस्तू राग कोर्ट केस मोसोर हांकां हे सगळे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमच्या जिवितांतसून डिलीट जावं दी सण नसून माट मंत्रा बॉम्बे पुसा प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचे न्हू बोलमे विचारचे असले खरगतान भायर या असले खरगतान भायर या प्रत्येक तरा सगळो संवसार वॉट्सअप एन्जॉयमेंट प्रत्येक थोडो वेळ सोम्याक दिव्या ताची कृपा दैवी सद आमच्या जिवितान खातीर व्हडा तळान म्हणया आमी तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा
उलयता तो सर्वेस्पर. नमान बरे कृपेन बरलेले सुमी तुझे संगत आश्रम देव and staying for the issue Jesus. मगेवंती मये देवाचे माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Leviticus chapter 26 verse 9. लेवी शास्त्रांत 20 आणि 16 नो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो ह्या 7व्या दिसा सगळे फाउंडेशन्स ब्रेक जावं दी जे कितें तुजेर आनी म्हजेर आयला जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां सण सुदी आयच्या दिसा 7व्या आराधना जेरिको मागण्यांत आमकां जेजू वर्त्या बेसांवांनी कोरपेनी थंय विसकतेन बरोवन दी म्हणून विश्वासान मागया हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो मान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रम देव and staying for the issue Jesus. मगेवंती मये देवाचे माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रत्येक तरण माग्या मुझ्या मोगाचनो Jeremiah chapter 30 verse 17. Jeremiah chapter 30 verse 17. प्रत्येक हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर एवरी डे कुडीक उणे गाय पडटात काळजाक चड गाय पडटे आसात परतून म्हणटा एवरी डे ते कुडीक उणे गाय पडटे आसात काळजाक चड गाय पडटे आसात मोतीन चड गाय पडटे आसात त्या खातीर आज काळजा मोनाची पेकोवणी तो जेजू आमकां प्राप्त करूं दी ताच्या भोवभाग्यांत अमोलीक रक्तान आमच्या काळजाची गाय आमच्या मोतीचे गाय आमच्या कॅन्सराची पिडा आमची सगळे लिव्हराची पिडा प्रत्येक त्या प्रोस्टेटाची पिडा ब्लडाची पिडा प्रत्येक डायलिसिस पिडा जेजूच्या भोवभाग्यांत अमोलीक रक्तान दूर नितळ जावं दी ताची काकूत कृपा दैवी सगळं आमच्या जिवितांत देवून येवं दी म्हणून सगळे सांगाता म्हणून म्हणया हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय हांव बरें करतलो हांव तो सर्वेस्पर हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पर मान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम ते सेव and staying for the issue Jesus. मगेवंती मये देवाचे माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मोगाळा जेजू प्रत्येक तरां तुवें म्हळाय की हांव तुका परतून भलायकी दिता आनी आमचे गाय बरें करता म्हळाय विंगड पिडेन आमी कश्टाचे आसा एक मारेकार पिडा आळसायेची पिडा आमकां सोड नसो दी आमकां मागणें करूंक जायना दुबावाची पिडा आमकां सोड नसो दी आमकां मागणें करूंक जायना येसुम्या जेजू प्रत्येक तर तुज्या मोगाचो अनुभव जायते फावटी आमकां करूंक जायना असले सांकळे तर आमकां सोडय तुजी कृपा आमचेर वत येसुम्या म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता प्रत्येक तर आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 13 आयसाया 41 वर्स 13 पांचव्या फावटी मागया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भिया नाका हांव तुका आदार दिता उतर प्रायचे न्हू कश्ट जाल्या न्हू दोळ्यांतले दुकां गळयताले न्हू रडो नासल्या न्हू ह्या उतराचेर पातयेणी दवरा पिडे आसता न्हू ह्या उतराचेर पातयेणी दवरना टॅबलेट्सार आमी पातयेणी दवरला वैजाचेर पातयेणी दवरला ताज्यान चड पातयेणी जेजूचेर दवरा उतर प्रायचे हर एकल्या बाबड्यानो सडवंदर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमची उतर प्राय तुमकां कळची ना तुमच्या उतर प्रायले कश्ट तुमकां भोगचे ना आ म्हजो आनी तुमचो जेजू आज आदाराक आसा ते भिया नाकात तुमी जावं फुरो दुयेन पळोवना पुताळ पळोवना नात्रांनी पळोवना जावं फुरो आस्त ना पयशे ना ग्रेस काय ना आज जुबळे काय धाड मारला पिडा जैत वर्ते आसा जेजू म्हज्यान तुज्या पक्षान ना गी कित्याक भियेतात आज सुमेचे पातयेणी दवन सगळे आयसाया 41:13 सगळे उत्साह निघान वडताळान म्हणा कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता
हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका कित्याक हांव तुका आदार दितलो कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो. The man breaker pen berlalai sumidye sangata slam the same and same for the shi Jesu. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Ezekiel chapter 37 verse 27. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जाताली तर जिवितान होप सोडल्या हर एकल्या बाबड्यानो जावं तो कामांतून काडला दुबळीक आयला रिणार आसात कश्टा वयर कश्ट आसा सर्ग आनी संवसार आसलो देव तुमच्या सांगात आसा वय तर तुवें भियोवची गरज ना उतार अशें म्हणटा पळया म्हजो निवास तांच्या मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली तसो देव जावन हर एक आसा राखता आसतना आमी ताची परजा जावन सदांच आराधना करया स्तुती करया वाकणया आयिल्ल्या कश्टा भियानाका ह्या कश्टा थोड्याच दिसांनी जेजू जैत व्हरतलो तुजे मुखार संतोषान कुशालकाय समाधानान भरतले सगळे सांगात म्हणया म्हजो निवास तांच्या मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजो निवास तांच्या मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजो निवास तांच्या मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजो निवास तांच्या मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली म्हजो निवास तांच्या मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. The man breaker pen berlalai sumidye sangata slam the stave and slam for the shi Jesu. भगवती मरिये देवाचे माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बघा चलो Jeremiah chapter 1 verse 9 सगळे जरिकोचे म्हणून कसलेल्या बरी तुमचे कितें झूज मांड आसा ते सांकळे जावन सुटका प्रत्येक तरां अस्कात काय असमाधान बॉन्डेजेस प्रॉब्लेम्स आमकां सोडून नसूंक जाय नाजरे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ती आशिर्वादां बेसोमा कृपा तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर भावा आनी भयणी तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर सगळो म्हयनो प्रत्येक तर म्हयनो हे आशिर्वादाचो एप्रील आसो बेसांव आसो कृपेचो दैवी सगळें भरलेलो जावं दी म्हणून सगळीं सांगात उत्साहानी कर म्हणया ती सगळीं तुज्या विरुद्ध झुजतली पडके दीस तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारो हांव तुज्या सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर ती सगळीं तुज्या विरुद्ध झुजतली पडके दीस तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारो हांव तुज्या सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर ती सगळीं तुज्या विरुद्ध झुजतली पडके दीस तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारो हांव तुज्या सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर ती सगळीं तुज्या विरुद्ध झुजतली पडके दीस तुजे कित्याक तुका निवारो हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर ती सगळीं तुजे विरुद्ध झुजतली पडके दीस तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारो हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर ती सगळीं तुजे विरुद्ध झुजतली पडके दीस जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारो हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर ती सगळीं तुजे विरुद्ध झुजतली पडके दीस तुजे विरुद्ध कित्याक तुका निवारो हांव तुजे सवय आसा उलयता तो हालेलुया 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 रोते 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 शबारा बारा रे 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 रिया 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 नमान ब्रेकर पेन बरले समिति संगत श्रम देव
आज थँक फॉर जेजू. भगवती बरी देवाचे माय आम्हा आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. म्हज्या मोगाच्यानो 7 जेरिको मागणे आज एंड जाले. फरत सकाळी ता दुसरी मांडव फरत देन परत आराधनान परतून जेरिको मागणे आमी सुरू करतले मंगळार जावन. म्हज्या मोगाच्यानो जॉन 16:13 सताच्या पवित्र आत्म्यान एवरी डे आमकां लीड करूंक जाय. आमच्या मदीं हांगा जायते तरणाटे काम करतात. मोगाचे तांकां कोंकणी येना, कन्नडा कोंकणी येना, ती शिकलात इंग्लीश मिडियमाक हांगा आसात. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक रॉयसन, लॉयड, ग्लॅन, विक्टर, लविशा, ब्रायन हे सगळे इंग्लीश मिडियम इस्कॉलान शिकले. म्हज्या मोगाच्यानो पवित्र आत्म्यान तांकां कोंकणी काय केला, सुठावे कोंकणी ती उलयतात. म्हज्या मोगा त्या तरी दिसान दीस आमची जिवितां असली देणी असली दैवी सगत आमी जोड घेवंक जाय. इकडे आमचे दोळे आपल्या मोगाळा बापा ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता, विस्वासी, दयाळ, काकुळदार, मोगाळ इश्ट तूं जावन आसाय. तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दैवी सगत वते, तुज्या देण्याने, तुज्या फळांनी, तुज्या सर्गीच्या शक्त्यान भर. तुजी कृपा आमच्या जिवितान वते, तुज्या सर्गीची बेसम आमच्या जिवितां वळोवन दी. हो सोमार असो, नंदन असो, बेसम असो, आशीर्वाद असो, सगळ्या वाईट आमकां निवा. तशें आयच्या आराधनांत तुज्या भुरग्यांक आपोड गुण कर. सगळ्या आमच्या डिवायन टीम म्हाका आनी एंटायर टिमाक म्हज्या संगातांगा वावर करच्या, म्हज्या संगातांगा मागण्यान भाग घेवच्या, तुजें उतर रिपीट करच्या. ह्या तरणाट्याच्या वरती बेसामां करपा. तशेंच सगळे व्ह्युअर्सांक, सबस्क्रायबांक हे चॅनल्स, हे बेसामाचे चॅनल गरजेचो म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक आज सांजे 2:45 to 4 o'clock फेंतेकोस्ते तारे कंटिन्यू माग्या आनी सकाळचे मागणे एटलिस्ट 10 जाणांक धाडा. 7 वर्ड ऑफ गॉड 10 जाणांक धाडल्या बरी जाता. तशेंच सदांच सोम्या ते बळवून जावन रावया. कितें आमी धन रावला ते सोडया आनी धन धरूंक घेवची वस्ती जर्माय चॅप्टर 1 verse 19 आमचे जैत वरची ना, कित्याक जेजून म्हजेर आनी तुजे जैत वेला. आमेन. मेळया परतून देन पर 2:45 to 4 o'clock. तशेंच 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. विनिता विल्फ्रेड लोबो म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचें मेडिकल रजिस्ट्रेशन आनी विजाक फकत 3 म्हयने आसले. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 18 वाक्य 2, म्हणण्यो 14 वाक्य 20 आनी 3, कीर्तन 120 आनी 1, तशेंच कीर्तन 130 हें कळनासतना ती मागोन आसली. तशेंच सकाळीं दनपरां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. आनी आशा पितरान म्हणलें बरी फकत थोड्याच दिसांनी तिचें विजा आयलें आनी देवान तिचेर वतल्ल्या बेसमाक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या फियॉन्सेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ताका कठीण ताप आसलो आनी कितले वखद केल्यारी गूण जायनातले. तवळ तांणी डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 130, कीर्तन 50 आनी 4 वाक्य 4, कीर्तन 120 आनी 1 ह्या देवाच्या उतरा सवे ती सकाळीं दनपरां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिणें कळनासतना मागणे केले आनी ताका भलायकी पाटी मेळ्ळ्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. क्लेविटा म्हणली भयण दुबाईतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती नर्स जाल्ले वरवीं तिका तिच्या कामांत इल्लोय वेळ मेळनातलो. तिका आयताराचे मिसाक वचूंक, तेर्स म्हणूंक तिका वेळ मेळनातलो आनी त्या कामांत तिका मस्त स्ट्रेस जावन आसलें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जोब 42:2, आयसाया 45:2 and 3, साम 46:1, मिका 7:7, फिलिपियन्स 4:6, मॅथ्यू 6:33, जेरेमाया 37, साम 34:4 हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसार आसली. तशेंच आराधनाच्या वेळार ती तिच्या ह्या प्रत्येक तेसामा खातीर मागोन आसली आनी देवान तिका
बऱ्यांतल्या बरें स्कूल नर्साचें जॉब फावो केल्ल्या खातीर ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कतारतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव फाटल्या 2 म्हयन्यांतावन एक बरें रेंटाचें घर सोदून आसली. कितले सोदलेरी म्हाका एक बरें रेंटाचें घर मेळनासलें. तशेंच म्हजी आवय इंडिया ट्रॅव्हल करूंक आसले, पूण ह्या वॉरा लागून तिका ट्रॅव्हल करूंक जावना. ह्या कारणाक लागून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयझाया 45 वर्स 2 and 3, साम चॅप्टर 121, साम चॅप्टर 130 आमी कंटिन्युअसली उसार नासले. तशेंच हर एका दिसा आराधना वेळार साक्रामेंताच्या जेजू लागीं आमी रडोन रडोन मागून आसले. आतां म्हाका एक बरें रेनोवेटेड रेंटेड घर मेळ्ळां आनी म्हजी आवय सेफली इंडिया ट्रॅव्हल करून थंयसर 9 एप्रिलाक थंयसर वचून पावल्या. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्घ दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक हांव थँक्यू म्हणटा.